नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां। आयज लायव्ह येवपाचें कारण इतलेंच आसा, हांव आयज साल्वादोर डुमोंड एरियान आसा पळयात। हांगा लोक शेती करता। आयज तुमकां खबर आसतलें की गोंयभर पावस पडटा, 3-4 दीस जाले। हे पावसाचो इफेक्ट पळया, कशी शेतीची नासाडी जाल्ली आसा पळयात। इतले शेतकरी भावांनी इतले त्रासान शेती केल्ली आसा आनी तेजे पळयात कशें नासाडी जाल्ली आसा। हे वाठार आसा साल्वादोर डुमोंड। पळयात मित्रांनो, कशी 3-4 दीस कंटिन्यू पावस आसा आनी ह्या साल्वादोर डुमोंड वाठारार लोक शेती करता। हे भावांचे शेती पळयात कशें वाट लागून गेल्ली आसा। पळयात भावांनो, ही very sad to see this. पळयात लोकांनी खूब मेहनत करून शेती लायल्ली आसा आनी जेन्ना तांकां फळ मेळपाचो टायम आसलो तेन्ना पळयात शेती कशी कितें तेजी परिस्थिती जाल्ली आसा। जेन्ना कापणेचो टायम येता तेन्ना ह्या पावसान धुमाकूळ घातलेलो आसा आनी पळयात एक्चुअल शेतीन सारको उदीक भरलेलो आसा। इट्स व्हेरी सॅड एट साल्वादोर डुमोंड एरियान एंड दिस इज व्हेरी ब्युटिफूल प्लेस। अजुनूय लोक हांगा शेती करता। It's just very sad to see this. Now live येला पळयात मित्रांनो, अक्षरशः उदीक भरलेलें आसा। पळयात तुमी, आणि अख्ख्या गोंयान म्हाका दिसता हीच परिस्थिती आसतली। जो कोण शेती करता त्या भावांक खूब वाईट परिस्थिती आसा। हांव टिमरे, गोवाज पावर ऑफ सोशल मिडियाच्या माध्यमान तुमकां लायव्ह हाडटा पळोवपाक। थँक्यू।